त्याबद्दल तुका कितें म्हणपाचें आहा? पया पया सॉरी पया ही वचपाना हिका ब्रेक लागता हिची पण ही गेली जाल्यार खूब टेन्शन जातलें. सो गायज इफ तुम्ही ह्या रस्त्या वयल्यान वयता न्यू हायवे फ्रॉम झुडिओ टू फिश मार्केट हय नुया वयता त्या सायडीन जर मातशें हांगा पया तो एक बुराक आसा व्हडलो वयर हांगा हे दोन आसा आनी वयर एक आसा. सो हो पळय हो एक सो आमी थंय एक पयलीं सांगले आनी हो आसा दुसरो हो चड सो हो सामको डेडली आसा. हे पळय नुस्त्या मार्केट हांगा आसा सायडीन सो सारकें तेच्या सायडीन आसा हो बुराक. मातशें तुमी कोण रातचे भाई येता तुमी कोणी येता बायक घेवन चड करून मातशें हो पयात कित्याक तो खूब डीप आसा. आमी जर मातशें हात घातलो जाल्यार इतलो तरी हात वचपा जाय भितर. मातशें तुमी सुशेगाद या हो रस्तोय मातसो असो आसा म्हणून मातशें सुशेगाद चला.